प्रीतीच्या भाव भयणीनो सोमिया जेजूचे आग करगटणेचे दबाजी करबे तुमकां माये मोगाचो येवकार व्हडे भक्तीन बाबार्थान आनी संतोशान भरून आयज आमी जेजूच्या आग करगटणेची परब समारंभता ही जावन आसा मुखेल परब आमचे फिरगोजेची करबेच्या मिसाचो येजमान जावन आसा फादर एडसन फर्नांडीस नागवा वेर्नाचो फिरगोज विकार आनी राशोल सेमिनाराचो शिक्षक मीस भेटोवंक याज्ञीक इगोर्जेन भितर सरतना आमी सगळीं उबी रावया आनी गावया पयशिल्ल्या देसांतले H12 जेजू जल्मल्या उपरांत
ते विद्वानांक ताचो जुल्म एका नोकेत्रा वरवीं कोळीत जालो आनी कांय दिसां उपरांत इजायास प्रवाद्यान बाकीत केल्ल्या प्रमाणे ते विद्वान उदेंतीच्या देसांत धांवन बाळका जेजूक नमस्कार करूंक बेतलाहेमांत आयले. जेजू जल्मल्लो त्या गोट्यान भितर सरून तांणी आपलीं दानां तांकां भेटयलीं. भांगार, धूप आनी गोंड्रोस हेच घडणेचो उगडास करून आमचे ते फिरगोजकार विद्वानाच्या रुपान जेजूच्या गोट्या सरशे वचून आनी ताका नमस्कार करून विद्वानांनी भेटयलेले दाना ताच्या पांयां सरशीं दवरतात. पयलो विद्वान भेटयता भांगार. भांगार जावन आसले एक दान जे राया पातशायांक भेटयताले आनी ताची पदवी आनी रायपण ओळखून घेताले. बाळका जेजूक भांगार भेटोवन तो राजाचो राजा म्हूण ते विद्वान मानून घेतात. दुसरो भेटयता धूप. देव मंदिरांत देवाची पुजा करूंक वापुरताले आनी आदल्या काळार तो तेलान मिसोळ करून इज्रायलाच्या याज्ञिकांक मागताले. जेन्ना धूप जावन आसली देवपणाची आनी प्रमाणीकपणाची खुणा जेजूक धूप भेटोवन तो म्हायाज्ञीक आनी देव म्हूण विद्वान ओळखून घेता. तिसरो भेटयता गोंड्रोस. मुनीस मेल्या उपरांत निकिपिणेचे रितीक तयार करूंक ताचे कुडीक लायताले. हे भेटे वरवीं विद्वानांनी जेजूचे मुनीस सैम मानून घेतले आनी एक दीस तो कश्टाच्या मरणा वरवीं मुनीस कुळाची सोडवण करतलो म्हूण दाखोवन दिले. आपली दाना भेटयल्या उपरांत विद्वानांनी जायतो वेळ बाळका जेजू सरशे सारलो आनी सांगतात त्या प्रमाणे दुसऱ्या दिसा ताच्या फुड्यान परत आयले. मारी आनी जुजे लागी ते उलयले आनी घोडये बाळका जेजूक आपल्या हातांत घेवन ताका आपली अपुरबाय दाखयली आनी असो ताका अणभवल्या उपरांत खुशालकायेन आनी देवाक दिनवाशीत ते आपल्या देसांत परतले आनी थंय तांणी ताका परगटलो. हे परीन जुदेव न्हय त्या मनशांक जेजू आपली परगटणी केली. हे जेजूचे आप परगटणेचे परबेक 9 दिसांची तयारी करताना आमची शी राव ह्या गौळीक वर्साच्या विशयाचेर आदारून बिस्त सायबान आपले गौळीक चिटींत दिल्लो संदेश नियाळूंक आमी प्रयत्न केला. ह्याच गौळीक चिटीचेर आदारून आयचे परबेचो विशय विचून काडला. ते विद्वानां परीन जेजूचो अणभव घेवन ताजे परगटणार जावंक आमचे शिराव. त्या विद्वानां परीन आमी जेजूचो खोल अणभव घेवन आमच्या कुटुंबांत शेजाऱ्यांत समुदायांत आनी सगळे सुवातेर ताचे पुर्बेवन परगटणार जावं आमचे शिराव म्हूण मागून ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभेन खतखतायेन भाग घेवया. सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो एकमो तुमचे सोबे आसू. प्रीतीच्या इश्टानो खुशालकाय
जेजूच्या आप पुरगोंडेची एथेक विद्वान खुशीबशीन पयशिल्ल्या देशांतले जेजूक भेटूंक आयले हाचें वर्णन आमचे भयणीन आमकां आतांच आमच्या काळजाच्या पड्ड्याचेर सादयलां. पयस जावन ते आयले, जेजूची ओळख घेतली आनी मागीर वचोन ही जेजूची ओळख तांणी दुसऱ्यांक दिली. दिता दिता आसतना जेजूक तांणी दानाय भेटयली. आयच्या दिसा ह्या परबेच्या मिसान वांटो घेता आसतना होच आमचो विशय. सुमिया जेजू विद्वान पयशिल्ल्या देशांतले येवन तुजी ओळख घेता आनी मागीर तुका वळखल्या उपरांत दुसऱ्यांक तुजी खबर सांगता. अशें करून आमचेशी तूं राव सोमया. पूण जायते पावटी उगडास करुया, कितल्यो संद्यो म्हाका आनी तुका फावो जाताल्यो बरें करूं, म्हाका आनी तुका फावो जाताल्यो बरेपणांतल्यान जेजू गिफ्ट दिवपाक. पूण हांव आनी तूं घडये आडसायेक लागून, वाजेक लागून, आमच्या गौरवाक लागून आनी जायत्या कारणाक लागून हे करूंक फाटी उरल्या. ह्या वेळार देवाचे भोगसणे आमकां मागुया. सोमया जेजू, आमकां संवसार आनी संवसाराची ग्रेस्तकाय ओडली जाल्या आनी हेच खातीर संवसाराचे ग्रेस्तकायेक आमी अदीक म्हत्व दिलां. क्रिस्ता जेजू, आमच्या आप स्वार्थाक लागून आमची खुशालकाय आनी आमच्या गोराब्याक बऱ्याक पडटा त्यो वस्तू सोदल्यात आनी अशें दुसऱ्या सोवें बरेपण करूंक पावूंक ना. सोमया जेजू, आमच्या गौरवाक लागून आमी आमच्याच बोलाचेर पातळ्या पावलां मारल्यात. तुवें दाखयलेल्या सुख ऑटोमनाचे वाटेर चलूंक ना. आमी चुकल्यांव देखून गायन करून आमची काकलूत कर म्हूण सोम्या लागीं मागुया. दार देऊ आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिवितांत पावू. Oh,
pratuia. E colibo rogit rauia. Ani e porbe somoiar. Rish magus pirgojit lea. Dure ca cotuma ce. Devan upot ashirvan. Otlea probun maguia. Devamcha sorghicha mapa, aicha disa, tu vei ca noketra cha uzvadan, soglia porsa, tu ja eklia sputa chi olokdini. Ta chi vorbi tu kai ami bavartan olkum paulia. Toshin si igdis, tu ja moime mod mukamor, rup rup poreon, nirontori anand bogung amka pavun. Yami maktaun, am cea sumia, tu cea puta, Jesu Christa vorbi, tocorodi, tu ce sove, ani povitrat mencea ecpona, cieta, ani razvot soloita, sasnâncea, sasnă. Jesu sonsarac, curpeță uzvar, aplea uzvaran, सोकल्यांक तो पोर्जोलायता आनी होच उजवाड ओणभवूंक पयस थावन राजा पोरयान येतात म्हूण इजायास प्रवादी आमकां पयल्या वाचपांत सांगता. दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलू एफेसकारांक बरोवन जेजू वरवीं देवान आपलो मोगाचो गूट सोकल्या मुनीसकुळाक केला म्हूण उगडास कोरता. शुभ वर्तमानांत उदेंतीक थावन कांय विद्वान बाळका जेजूक भेट दिवंक येतात आनी तो कोरो देव म्हूण ओळखून ताका नमस्कार करतात. हे देवाचे उतर मोगान आनी चिंतान आमी आयकुया. प्रवाद्यान प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. उठ पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विसरला तोरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येऊन येतात तुझ्या उजवाडाक. तुझ्या उजवाडाक ताज्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोर भोंवती फिरोय, सोर भोंवती पळय. एकठांय जावन सोगलीं तुजेशीं येतात. पयस सोट्यां येतात सोगले पूत तुजे आनी तुज्या दुवांक हाणार धरून हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोळीत जातलीं. होय, तुजें कालीस दादोशी जातलें. तर तुजे उंटयेन सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिणा हिणांनी येतोली उंटां. मिदियानाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. शेबाथान येवन भांगार दूप हाडून देवाची स्तुती गायतोली सोगली. देवाचें उतर हें. देवाचे उतराक जापाप गायन जातलो.
देवा राजाक तुजे शाणेपण दी तुज्याच नांवान न्हीद करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल असो तो नियानितीन तुजे पोरजोची मुणसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक न्हीद करून दितलो जोबा ताच्या काळार वस्तोली प्रामाणीकपण आनी शांती चंद्री मासो सोर शेकांशेक ती तपतली एका दर्या थावन दुसऱ्या दर्या पर्यान न्हंयेचे देगेर थावन पृथ्वीचे शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली जोबा तारसिसाचे आनी दिपा जोवाचे राजा आपलो राज दोण घेवन ताजेशी येतोले ताका दाणा काणिको घेवन पावतोले अरेबियाचे आनी इथियोपियाचे राजा ताजे मुखार सरपट पडटले सगले राजा ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां जबाब उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुर्बल्यांक तो पावतलो दोल्दिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो गरिबांचो जीव तो सांबाळतलो जबाब चिटीवेले वाचो बाबा भयणीनो देवान तुमकां फाणकायेचे देणे दवरला ते तुमकां पावयचे मुन्यारपण ताणें मोजे आदी केला म्हूण तुमी घोडये आयकलां जातले आनी हांवें निकतेच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्यार ह्या गुटाची कबर आदल्या पिणकेच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करूंक देवान आपल्या बागेवन रोम दुताक आनी प्रवाद्याक ताची ओळख दिल्यार म्हणगे शुभ वर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन बावार्थ्याक त्याच दायज वेल्ला त्याच कुडीचे ती सादे जाल्यात आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो आसा देवाचे उतर हे उदकाराक सगळी उबी रावया
Judeea Betleheman, Jezu zolvolea upran, udintita un kai vidvan, Jeruzalea kai ve. Ani oșet ani vițarle, nikto zolvola, to zudevan zoraza, kuiasa, ta ce no kietru udelole ami porela, ani taka nomoskar korun kami aida. Iai pun Herod raza akantlo, ani ta ce vorobor akke Jeruzalea. Somes mukeli adnikan ani porjisha dorbishastram zomon krista co zulm kuin zaun co aslo te vishi tanche kode to vicharuk laglo tani taka soba apdilo judea cha betleheman kida bahnara oshe boron dovorla ani tu juda cha pratantlya betleheman juda cha mukelya mone Sokilea vun lan noi tu, kideak tu jeta on nipzotolo ek furari, ani toți moje Israel porje gomulea pori zoloitolo. Ternatea vidvanan kushina pon voron, no ketr ketna dishti pollole, te vishi Herodin tanche kore barkain vicharun getle. Ani tanka Betlehemang tattana mune, voca Balkaci sarki khobar gyat ani to tumka meltoz hame vochun taka namaskar korche katir maka koloya raja che aikun te bahir sorle ani thani udetana deklole te no ketr tanche mukar vochun lagle ani paloka slo tya zagyar paun thamle no ketr polun te ekdomut kushal borit zale Ari ghorant vitor surun, baluk aple avoi marie lagi tanka mello. Ari surputun tani taka namaskar kelo. Uprant apli bandara updun taka i deni somor pini. Bhagar, dump ani gondros. Pun herodishi porot vochona zaun, devan tanka sopnan shitkaile. Ari dusre vate te aplya desant gele. Jesu Christache shub vortomanie Vakani duka Christa Pritisha bhava moinano Vore kushal kai Ani vora bhavarthan Amcha reis magusa che firgo che Amcha reis magusa che firgo che आमी जेसुचा पुर्या पणाची एके कोंडेचो समारोह करताव पोईशिल्या देशांतले तेग विद्वान जेसुक बेठो कायले आणि आपली दाना जेसुक वोपून गेले या वर्षाचो आमचो घोळीक विषय जाऊन असा आमचेशी तू राव सुम्या आणि हांव सुरुवातीक तुमका म्हणतालो ओच विषय आयचे आमचे पूर्वे आमी आकारला विद्वाना भशेन जेजूची ओळख घेवन आणि ती ओळख घेतल्या उपरांत ती दुसऱ्यांक दिवन आमचेशी तूं राव सुम्या आतां विद्वान आणि ही जेजूच्या भुरग्यापणा वयली घोडणी कित्याक वतवाची काय इश्तारो एकाच कारणा खातीर पळया इज्रायल पोरसा जाणा तांच्या शास्त्रांनी बरोवन आखले मेसियस देवाचो पूत जल्मतलो म्हूण पूण दुसऱ्या देशाच्या लोकांक ही खबर नासली जेन्ना हे विद्वान जे इज्रायलीत न्हू आखले
जुदेव नू आपले नोकेत्राच्या उजवाडान आणि आपल्या गिन्यानान जेजूचे सोदीक वेतात ते म्हजे आणि तुझे सुवातेर हात दे मायन एंड योर रेप्रेजेंटेटिव्स कित्याक आमी इज्रायल देशांत जल्मलोली न्हू पूण जेजूचेर सत मानतेले मनशां तर हो व्हडलो गूट आमी आटपचे खातीर हो आईच्या वाचपाचेर आदारून एक नियाळ तुमचे उदयेन उडयता पूण पयली एक खबर सांगता जायत्या तेंपा आदली खबर जेन्ना आमच्या फिर्गोजांनी ब्लेसड सॅक्रमेंट कॉपेलान आपली जरी तर कोणूय सांती साक्रामेंताक भेट करूंक येतालो ताणें फिर्गोचेर येवचें पडटालें आतां अशीच एक शारांतली फिर्गोज आपली फिर्गोजेची दारां सकाळची णवांक उक्ती कोत्तालो पादरीगार आनी सांजे पांचांक बंद कोत्तालो आनी जेन्ना तो देंवतालो इगोजेचें दार बंद करूंक थोडे दीस जातात तो पळयता एक मनीस सादो वाणू घालून ताचे नेसपूय तितले व्हडले न्हू पांच प्लास्टिकाची पोती घेवन सात आठ मिनटां हा म्हणल्यार पांचांक धांवून धांवून भितर सोदता सादीच मातशी दिमी घालता आत चडून थोडो वगत मागता आनी मागीर वेता पादवीगाराची कुरियोसिदाद वाडली आनी एक दीस पादवीगारान थारायले हांव ताका विचारतलो म्हूण पादवीगारान ताका म्हणलें तूं म्हजे फिर्गोजेंतलो न्हय आनी हांवें पळयलां दिसपट्टी तूं येताय आनी सातिस्वा फुडें दिवी घालताय कितें मागताय देवा कोणें आनी त्या तेन्ना ह्या मनशान ताका सांगलें फादर हांव जीम एका शेजारच्या गांवांतलो शारान दिसवड्याचें काम करूंक येता आनी जेन्ना हांव पोत्तून घरा वेता धाकटी बॅट जेजूक कोत्ता ताका आनी कितें सांगपाचें ताका खबर आसा म्हज्या जिवितांत सगळें घडटा पळय तें हांव ताका इतलेंच म्हणटा जेजू हो पळय जीम म्हज्या जिवितांत तुजे येवजणे प्रमाणे जावं आनीक हो मनीस सद्दां येतालो पादवीगाराची आनी ताची मातशी इश्टागत जाली थोड्या दिसांनी तो येवपाचो बंद जालो थोडे दीस पादवीगारांत तो चुकलो मागीर पादवीगाराचो ताचेर विसर पडलो आतां क्रिसमसाचो टायम येयलो क्रिसमसाच्या टायमार थोड्या तरणाट्यांक घेवन पादवीगार सदांच हॉस्पिटलांत भेट करतालो आनी एका वॉर्डान पावता पावता ताचे पांय जड जाताले कॅन्सर वॉर्डान कित्याक लोक ताका विचारतालो हे कित्याक घडला म्हजे श्री फादर कितें वायट केलेलें हांवें म्हाका लागून म्हजो कुटूंब सोंसता कितें वायट केलेलें ताणें आनी सगल्या ह्या प्रश्नांक ताका जबाब नाकलो पादवीगारा कोणें आनी हे पावटी जेन्ना तो व्हडा कोणें पावता डेकोरेशन केलां कोणें गोठो केला कोण भितरल्यान क्रिसमस कॅरल्स गायता आनी पादवीगारान नर्सी कुशीन हाडली आनी विचारलें चेंज केला कॅन्सर वॉर्ड दुसरे कडेन व्हेला आनी तेन्ना नर्सीन ताका म्हणलें आमकां एक पेशंट आयला हालींच आयला 15 दीस जाले आनी ह्या पेशंटान मारेकार ताचेंय दुयेंस पूण ताणें हेचें रुपूच बदल्लें वॉर्डाचें थोड्या जाणांक ताणें घेतलें गोठो केलो आमकां सगल्यांक स्टाफाक एकठांय केली डेकोरेशन केलें मागीर तो कोणाक घेता गितार आपलें घेवन तो कॅरल्स गायता कोण दुकांत आसा ताच्या फुड्यान वचोन बसता कोणाची सोयरी येयली मेळोंक तो तांचे बरोबर वेता आनी पादवीगार उत्सूक जाता कोण हो मनीस इतलें बरें काम कोत्ता आनी तो वचोन पळयल्यार होच तो जीम जो ताचे फिर्गोचेर येतालो आनी पादवीगार ताका विचारता कोहे बदल्लें तुवें रूप आख्खे ह्या कॅन्सर वॉर्डाचे आनी जीम ताका म्हणटा हांवें कितें केलां फादर दिसपट्टी धवे फूल घालून म्हज्या फुड्यान एक मनीस येता आनी तो म्हाका म्हणटा जीम दीस इज जीजस जीम ओ पळय जेजू आनी तो म्हाका सांगता पळय तो मातशें दुखांत आसा ताच्या फुड्यान वचोन बस पळय तो आयज खूब फडफडटा ताका मातशें वचोन कितेंय ताचे बरोबर फकाणां कर ताची पळय आयज सोयरी घोची येयल्या दुकान आसा ती तांकांणें मातशें उलय तो सांगता आनी हांव कोत्ता आयचो विशय पळयात इश्टानो जिमान आपल्या साद्यापणान जेजूची ओळख घेतली आनी ताच्या कोश्टाच्या वेळार जेजू ताच्या फुड्यान येता आनी ताका वापुरता आपली ओळख
dusirea în Dumnezeu. Aici vațpa, aici poilea surbaticea utranii, am ci voin muntali, poi staunie vidvaraile, dusire di sa ancuara Maria, bagiun zuse la ghi uloile, ce zuc aplea anchiat ghetlo, părămpăram ca santa, ani magir aplea gavat moțon, Jezuci covor, tani dusirea în sangli. Oți toai ți-o vișoi, purugra scoria, eche vaticea, măcai scușal ca e bopta, zai ti moci bava moina, o hecut tata plea civitan, Jezuci ulo, tanca mea ulea, ani maghi dusirea cui diung ti va urta, ani turi zanami, gori am ca Jezuc, deva, am cea civitan, tai muțna, turi zanami, o cota zălear măsu Jezu, gure moje ani tuje mai zor zata, ia Jezu dusream borea corneat leat porgotu. Taka lagun aici vațpani aiștanu. Poile vațo, Izaias prova de cea pustoca tle vațo. E vațo porăi la Jezu eu ce adi, sumar cear și vor să adi. Ata Israel porza deva antance la ghicora arechelolo. God's chosen people. Ani gen la masunti maname patali devațo așirvat tance raclo. Dusrea porza în uzvar cohiti. Acalagun munda Izaias provadi ut porzolița. Pur chetna chetnai nu, Israel porza apli suberbai cotali. Ani ec tanci mistec mutlear, chetna chetnai tanca distale, ec superiority complex tanci sorbo utone ai lolo. Deu am ce la ghicorar cotta, deu făcut am ce, ani conațo nu. Ani taca la gun Izaias prova di santa, pui șilea de santle, e măcă în setele, bangar ani dup gheu netele. Ani genna Jezu zolmota, Israelit nu te e vidvaneta, ani Jezu dup bangar ani godros vedoita. Deu Jezu umgheațo țnu, Jezu sauchileațo, ani azi vidvana cea, vidvana, vidvan ce Jezu betu gheta, e gondet lean, e thaveza ta iștanu. Ai ce dusre vațo? Bagion Paulun, Efes caran guroile cititle vațo. Ada bagion Paulu veta, Jezu taca miaula, to dusrea în diung veta Jezu, Zudeva și portu poilo veta, ani munda Mesia solmolo, poiat manun ghea Jezu. Tore zudeo ai cotat taca, țor și zana ai conat. Mahir, to videșa și veta, videși munda de gentai, zudeo nu poite, ani tanca Jezu porgot cotta, chidea zo Jezu tane un bololo, damasca sa kvece vate, taca porgotu cu zaia pleiștaru. Ani cenda zai te videși, Jezuc manun gheta, tetna bagiot Paulu munda, Icurpa focot zudeva cinu, Icurpa zaunha socleanci, Jezuc manun gheupaci, ani tui asle te teg vidvan, zancearupan iam ce tic bau ingasat, tui aslo auani tu, zudeu nu, pur Jezuc manun gheta puiti. Ani aici și portoman, kitle pauti ame aicola. Goto kelele pauti, ia aici și portoman, amcea, canar, satta, o civezata. E teg vidvan, noketra cea usuarar, vațun zudeva ci șastra, te zudeu nu ahle core, ieta. Kitea, tanca merungza ia raza cea raza, tanca merungza ia deva cea puta, ani te ieta, ani Herodic vițata, Herod, half Jew, powerful, raza zudevanțo, taca covora sfi, Jezu cui zolmoțo hapoito, turi astana to vițarta, șastra zana ahlelea vițata, ani jena Betlehem angmur gomta, vait monan, monan duria iștano, vait monan munta, tumi voța, nomoscar curat, magiria, mahasangat, aui uita nomoscar curu, insecure zalo Herod, ani to nomoscar voțu curu, voțu sudin aflo Jezu, maru voțu sotalo taca, ani vidvan ieta, Jezu betta, itin dana dita, itin dana chide cunaita, te am ce boini n-am ca porgot chela, pur gorge ce te e, Jezu ci olo te gheta.
आणि येशूची ओळख घेतल्या उपरांत घेव तांकां कोणीत कोत्ता पोत्ते हेरोदिशी वचो नाका, तुमच्यान हांव घरा वचा. आनी वचोन थिंगा दुबाव मेरे जेजू तांणी पोरगोट केलो. तर ही व्हडली घडली इश्टारो जेजूच्या भुरगेपणा वयली जी आज आमी समरोंगता. आनी ती समरोंगता आसतना आमच्या जिवितांत आयज कितें घेवन वेतला आमी? पयले सुवातेर देवाक आमच्या जिवितांत सुवात दिवया इश्टारो. आतां तुमी म्हाका म्हणटली देवाक आमच्या जिवितांत सुवात नाहली जाल्यार फादर आमी मिसांत वांटो घेतले आसली? देवाक आमच्या जिवितांत सुवात नाहली जाल्यार आमी आमकां क्रिस्तांव म्हूण परगोट कोत्तली आसली ना इश्टान? पूण देवाक सुवात दिवप म्हळ्यार कितें? जेन्ना देवाक आमच्या जिवितांत आमी सुवात दितांव अदीक आनी अदीक आमी देवा भशेन जाता. म्हजे बद्दल हें म्हज्यान म्हणू येता काय? तुजे बद्दल तुज्यान हें म्हणू येता काय? जरी तर म्हणू येता आर्गां दिवया देवा, जरी तर म्हणू येना प्रयत्न करुया आदीक देवाक आमच्या जिवितांत सुवात दिवं. पळयात थोडो तेंप फाटी म्हजे लागीं एक संदेश खान उलयताली आनी जें कितें तिणें म्हटलें न्हू तें आयकून म्हजें काळीज पिंजलें. ती म्हणूंक लागली म्हाका, फादर टू सम चिल्ड्रन कॅथेकिस आर द ओन्ली पीपल हू स्पीक अबावट गॉड. म्हजे फामिलीन तोहें घडचें न्हय, तुजे फामिलीन तोहें घडचें न्हय. देवा आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबान जागो दिवया. देवाक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिना न्हू एक वॅक्युम जाता, एक बुराक जाता आनी मागीर तो आमी बोत्ता. कोण दुडवांनी बोत्ता, कोण व्हडले पदवेन बोत्ता, कोण आपल्या हुशारकायेन बोत्ता, कोण आपल्या गिन्यानान बोत्ता, कोण आनी एका मनशाक देवाची सुवात दिता. ह्यो वस्तू गरजेच्यो न्हू काय? गरजेच्यो दुबाव कितें दिसतालो. पूण देवाची सुवात तांकां, मागीर ते आमच्या जिवितांत ते देव जाले. मागीर आमच्या आकांताच्या वेळार कोण सुचयतलो आमकां? विद्वान पळयात आयकतात वचो नाकात पोत्तून हेरोदाशी दुसरे वाटेच्यान गेले. म्हाका आनी तुकांय देव अंतस्कोणांतल्यान उलोवन जाय तें सांगूंक सोदता. जीव पळयात 5 मिनटां दितालो देवाक, पूण ह्या 5 मिनटांनी जो देवाक तो दितालो देवान ताका सांडलो ना. ताका लागून पयली वस आयचे पोरबे समयार आमच्या जिवितांत देवा आमच्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो. दुसरी वस पळयात जेन्ना आमी देवाक आमच्या जिवितांत सुवात दिता न्हू आपशीच आपशीच आमी दुसऱ्याच्या आदाराक पावता. जायते पावटी न्हू आमची जायती एक्सक्यूजीस आसा, फादर हांव भुरगो मरे म्हाजे लागीं कितें आसा, फादर हांव तोंडाटो मू म्हाका आनी कोण आयकतलो, फादर हांव म्हाका तें जायना तें, म्हाजे लागीं हांव जाण आतांच रिटायर जालां, हांव दुयें, जायते एक्सक्यूजीस आसा. जीव दुयेंत दाखलो, पूण तरी आसतना आपल्या दुयेंसांतल्यान बसून दुसऱ्यांच्या तोंडाचेर ताणें आसो हाडलो, दुसऱ्यांचे कश्ट तो उणें करूंक वावुरलो. ही वाट ह्या विद्वानाची सोंपी जाली ना. पयस सण आयले ते येता आसतना जायत्या आडकोडींक फुडो करचो पडलो, नोकेत्र डिजपियर जाले, जायते त्रासूय पडले, पूण आयले जेजू सोशी. इश्टानो आज न्हू क्रिस्तांव मनीस वळखता ताका कहो, वळखता काय एका क्रिस्तांव मनशाक दुसरी बोऱ्या कोरिण्यांतल्यान, वो वळखता काय एका क्रिस्तांव मनशाक फकत ताच्या सरनेमांतल्यान ताच्या नेस्पांतल्यान. हांव आनी तूं क्रिस्तांव म्हाका कहो वळखता काय लोक म्हज्या सरनेमांतल्यान, म्हाका तुका कहो वळखता काय लोक तुज्या नेस्पांतल्यान. आयज जाय तो लोक पिरगोता आनी म्हणटा कितले वायट समाजान, कितले कितले कडसाण, कितलो भ्रश्टाचार, कितें कितें, केन्ना समाज बदलतलो. समाजांत हांव आनी तूं रावता आनी वायट वायट पयस करूंक न्हू इश्टानो एकूच उपाय आहा, बरेपण वाडो. बरेपण वाडयल्यारूच वायट उणें जातले. आनी कोण वाडयतलो हें बरेपण? म्हजे आनी तुजे सारको जेजूचेर पातयेतलो मनीस. ये ते म्हणटा जेजूची ओळख म्हाका आनी हांव मागीर ती दुसऱ्यांक दिता. आनी ह्या टायमार तुमी जाणात
कितल्या जाणांक गरज आसा आमची ओय घडी आमच्या मटेरियल्स धुडवांची गरज आसत पूण ताच्या भायर कोणाच्या घरांत एक भयंकर मरण आयलां बुजवण दिवंक जाता इली कोणाच्या घरान एक सारके बिजनस तांचो धंदो काबार जावन गेला आनी कितें करचें दिसना धर्मा बाबतीन पासून क्वेश्चन आयल्यात तांकां कितेंय बरें सांगूंक जाता तुज्या कोण तरणाटो आहा घुसपा गोंदळाक सापडला ताका तुवें बरें मार्गदर्शन दिवंक जाता तुज्या अनुभवांतल्यान इश्टानो जाय तें आमच्यान करूं येता जेजूक ओळखतली मनशां जेजूची खबर दुसऱ्यांक सांगल्या सांगल्या शिवाय विद्वाना भाशेन ती केन्नाच रावची ना आनी शेवटाक पळयात विद्वान नखेत्राच्या उजवाडार जेजू सरशी पावले आमी गोठो केला घरांत आयज घुडे आमी तो मोडटेले हांव आमी नखेत्र लायला घरांत आयज ते आमी काडटेले हांव कित्याक लायला आमी नखेत दुबाव विरेत विद्वान ह्या नखेत्राच्या उजवाडांत आयले पूण आदल्या कोरारान न्हू एक पुस्तक हा लोक घंटीचे पुस्तक द बूक ऑफ नंबर्स आनी ह्या पुस्तकान बालाक म्हूण एक राज आहा मोआबिताचो राज आहा इज्रायल पोरसा वरोण्यांतल्यान वेता बालाक इनसेक्युअर जाता इनसेक्युअर आनी तो आपल्या प्रवाद्याक बालामाक आपयता आनी म्हणटा ह्या लोकांचेर शिराप घाल तीन पावटी ट्राय कोत्ता बालाम शिराप घालून इज्रायलाच्या पोरशेचेर पूण शिराप घालचे सुवातेर देव ताका कितें तरी कोत्ता आनी तो ताचेर बेसांवां घालता आनी मागीर हो बालाम म्हणटा ह्या पोरजेंतले एक नखेत्र उपजतले हे नखेत्र आमी सत मानता आमचो सोमी जेजू क्रिस्त म्हूण जायतीं जाणां तुमी होली लँडाक पावल्या आसतली ज्या सुवातेर जेजू जल्मला ते सुवातेर एक विचित्र भाशेचें नखेत्र आहा कित्याक जेजू जावन आहा तो उजवाड पळयात आमी क्रिस्तांवां उजवाड जावंक जाय कोणें जरी तर तुका म्हणलें कोणें जरी तर म्हाका म्हणलें ह्या म्हज्या बाबान हे म्हजे भयणीन जेजू सरशी म्हाका व्हेला हाची कीन आनी व्हडलो कॉम्प्लिमेंट ना इश्टानो पूण दोन वस्तू आयच्या वाचपाचेर आदारून आमकां दुसऱ्यांक जेजू सरशी व्हरूंक आडखोड जाता एक म्हणटा ती इज्रायल पोरचे एक हो सुपिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स आपलो देव फकत आमचो आनी कोणाचो न्हू म्हाका हा काय कसलो तरी सुपिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स आनी हाका लागून हांव दुसऱ्यांक किखोंत नदरेन पळयता काय दुसऱ्यांक वालोरूच दिना काय दुसऱ्याच्या ओपिनियनाक रिस्पेक्ट दिना काय नखेत्र जाता हांव उजवाड जाता हांव दुसरें म्हणटा पळय तें इनसेक्युरिटी हेरोद इतलो पावरफूल तरी आसतना जेन्ना ताका गोमले जेजू जल्मला म्हूण इनसेक्युअर जालो आनी मागीर आमी जाणा निरोपराधी बालकांक ताणी मारली जेजू गेलो म्हूण इजिप्ताक पडून कळ्ळ्या उपरांत हांव आनी तूंय केन्ना केन्नाय न्हू इनसेक्युअर जाता आवय तो म्हज्या कीन सुबेज जाणा तो म्हज्या कीन आनी ताची फामील म्हज्या कीन व्हडली हे ते आनी हे इनसेक्युरिटीक लागून हांव कोत्तालो ती वस आनी कोण अदीक बरे भाशेन कोत्ता तेन्ना देवाक ताचे पासत वाकांचे सुवातेर हांव मागीर नाटकायेन बरोवन ताचें नांव पिड्ड्यार कोत्ता इनसेक्युरिटी सुपिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स जरी तर हांव कंट्रोल करिना म्हज्यान आनी तुज्यान क्रिस्तांव मनशान जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक जावचें ना इश्टानो पळयात आयची परब व्हडली आयची वाचपाक गिरेस्त पूण गरजेचें पळय तें जें कितें आमी नियाळ्ळां तें आमच्या जिविताक लावन पयशिल्ल्या देसांतले आयले सुरवातीचें गायन आमचें जेजूक आपल्या हांकांत घेतलो जेजूक अणभवलो आनी मागीर दुसऱ्यांक दिलो म्हजें आनी तुजें कितें काय थोड्याच वेळान हो आमचो सोमी जाका विद्वानांनी नमस्कार केलो धानां दिली उण्या सोऱ्या रुपान ह्या अल्तारार येतलो तशें लागीं आमी मागुया सैबा ही आईची परब आमच्या जिवितान फलादीक कर ही आईचे परबेचो नियाळ आमच्या जिवितान जिवंक आमकां आदार उबी रावया
Sotman tanevac, sot podvedar papa, sorgani pritumicia roșnara, ani Jesu Christa, tăcea eclea sputa, camcea sumia, to povitrat mea urbi gorvi samalo, ancuar marita in solmolo, posmila taca alcani cosusle, taca gursa solo, tomelo ani taca nigipilo, tomelle amode de onlo, tisre disa menele antlo civonsalo, sorgat solo, Sot podvedar de opacea usuia cosla. Tu i ta civea rebelile ce vă zubi vrugetolo. Sot manta povitrat mea, catolic povitsovi, bogdă zoectar, patke ce vopsone, curișe și onpon, sasne ce živi. Amin. Ia velar, am ce gurzo, am ce bapa, am eu baruia. आमच्या पाप साहेबान बिस्माने आणि सगळ्या याज्ञिकांनी पहिले सुवातेर आपल्या जिवितांत जेजूक अनुभवूंक आणि आपल्या जिविताचे देखी वरवीं सगळ्या संवसाराक जेजूक परगटूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आणि बोल तांकां दी म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलेपण सोडून देऊन सगळ्यांची निस्वार्थान सेवा करूंक आणि खेरीत भाशेन ह्या निवडणुकेच्या वेळार उमेदवारांनी आणि राजनितीक पक्षांनी खऱ्या मनान पोरजेच्या बरेपणा आणि गोंयच्या उदरगती खातीर आपल्यो येवजण्यो तयार करूंक तांकां आदार दी बाबा. Jesu chanavan mapa, emagne kota duka. Sansaracha saita zagyache ani halicha disani amcha desa poryan फोटकिरे आरोप कालून क्रिस्ती धर्माक आणि क्रिस्ती पोरजेक पिडापेट दिवन काय मूलवादी आणि धर्मवादी संस्था आणि जोमे वावुरता आणि काय राजाचे सरकारात हाचेर दुर्लक्ष घालून तांकां परिस्थात दितात. सगळ्या नागरिकांक आपआपलो धर्म पालूंक आणि पोरगटूंक मेकळेपण आसा म्हूण ओळखूंक तांचे मन उजवाडाय बापा. महामारी नवो आकार घेवन सुरू जाल्या. आख्या संवसारांत भिरांत आयल्या. ही वेगेन पसरपी पिडा नियंत्रणाक काल येवन आनी ती वेगीच नपयत करूंक तुज्या लागीं मागता बापा. उत्वीत तयारी केल्या उपरांत वडे भोक्तेन भावार्थान आनी संतोशान
आमच्या फिगो चेतली भाव भयणां आयची परब समोरता। ही परब सगळ्यांक एकसाराची आनी मोगाची कुना जावं आनी ते एक विद्वाना भाशेन दोर एका फिरगोस्कारांक जेजूक अणभवूंक आमच्या कुटुंबान शेजारान समुदायान आनी सगळ्या जाग्यार ताका परगटूंक आमकां कृपा आनी बोल दी बापा। सोदपदवीदार देवा बाबा लाल्वीक मोनान आनी काल त्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात। तुजे येवसणी त्यो आमकां फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी। आमची मागणी देवाक उबारल्या उपरांत उंडो आनी सोरो भेटोवया। गोवाचो उंडो आनी दांकाचो सोरो जेजूचे मांस आनी रगत खुणायता। उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर ताटांत आनी कालशीन आमा समेस्तांचे एकूच भावार्थ उचारतले, समोरमतले, काकलूत दाखयतले, मोग वांटले आनी जेजूक परगटतले जिवीत घालून उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक भेटोवया। मोशे आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापा मानता तसले जावं म्हूण मागत। सद पदवेदार देवा आमच्या मोगाल बापा आज आमी तुका भेटूंक भांगार धूप आनी घोंट रोस घेवन येवंक ना। बोगर घोमाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो
या देण्याच्या रूपान जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुताक आम्ही बावडतान ओळखता तशें बलिदान करता आणि ताका आमच्या आत्मीक पोसणांक घेता. तर तुजे पवित्र सुभेच्या या देण्याचेर तुजी दयाळ दीश घाल म्हूण मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सोबे आसू आमची काळजां उबाबुया आमी सर्वेस पोराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस पोरा पवित्र बापा सत पदवेदारा आणि सासनांच्या देवा सर्वकाली आणि सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणीचे सासनीक येवजण उक्ते केले आणि तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयले. अनंतपूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो ताचे अमरपण परसडले आणि ताणें आमचे सैम नवे केले. देखून आतां देव दुदां बरोबर आणि सर्गीच्या सर दोलबारा संगती तुजे मोहिमेचे किर्तन आम्ही निरंतरी गायता. तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोखो. आपलीच खुशे कश्ट मरण सचूक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक कोरारचे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्या तुमचे बसत आनी समेस मनशा बसत तें वारवतले हें म्हज्या उगडसा कोरात. बावडदाचो गोट भोर घोटुया बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेसान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सवेस्वरा आखे भी तुम्हें विस्तारले तुझे पवित्र सुवेची गुडास कर. फ्रांसिस सबसे भाग्यवान बापा फिलिप नेरी आमची गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिक वर्गा बराबर ही प्रतिमा काल वाडोवी.
पुनोरची मोणपणाचो बोरवासो दरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणांची काकूत कर गेल्या वर्सा परमेक आसलेल्या वर्सानांत तांचो उगडास करुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोळजळीत मुखा मोळ पळोवंक पावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अशें हांव पार मारी देवाची माई सांगात न्ही तिचे पोती बागयोन जुजय बागयोन धर्मदूतां आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्या शिसू भोरवी त्या शिसू सांगाता त्या शिसू धाय पवित्रात्म्याच्या एक पोरा सद्बोधवेदार बाबा सर्वोत्तर आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें राज्य सांग तुजी गोष्टी सदा सदा तशी संसारांत सांग आमचो विस्पतो ग्रास सांग आनी आमी आमचे सगळ्या नांव मोशिता तशें आमची बांदकाम बस आनी आमी पडून नाका सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त चेण्यान आमी बोर वर्षान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकृती सर्व पादकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुवेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजपोत चलयताय सासणांच्या सासणान. सोम्याची शांती सदकाळ तुमची सोम्या एकामेकाक शांती द्या. संवसाराचे पाप काडटात शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुबारी क्रिस्तप्रसाद शौताना गीत गावया जेजू प्रकाश वैकुटान D18.
Jesuca ani amcha bhumogal bapa vidvana puri aaz ami Jesu balkat soimacha dolyani polomna tori jivya bhavartan kya Jesu udya swaracha rupan olkila taka amche bitor yon vhegoila ani amchits karsa taka bitoila tech puri jivitacha sokla goritani amchi bhavartachi nodor Jesu cher dorun Mogan tăcău pătlau coro, Jezuci vaad amcha o Cristi baba moilda cui ami daco, şegi e di sami sokni sorgar, tăcă porzolan sukis zaun tuca dinuva sumpam, Crista amcha sumia vorbi, maci bosa. Iaici poro. Jezuce aap porgotneci somorumung deva nam kaam favo kele nekun deva dinvas, deva karga. Tashe zau dinvas tau, aici porop somorumung pad Edson Fernandez, padvigar, nagua, salset, firgojin, tashe seminarin shikshok, shikoita, seminaristang, tanche akar net bag geta tashens ais to amche modhe aylo amche amantran manun keun ani aichi porom somorom le katir taka amche dinvas ani ami taka dinvas ta ved kadun ani ved korun amche shi aylo I porom somorom devan ta chen ta cha mavra che aplo aashirvad galo tashens amche modhe asa father samuel amchas gaunso put Mumbai, Andheri, Vavurta, Firgochin, Padvigar, Koso. To aiz amche modhe aelo I porob somoromo, takai amche dinvas. Tashens goli Firgocha sobecha navan, ani anga ajir aslelya sokle amche yadnik bhavancha navan, devacha ashirvadan bolini sumya jezucha aap porgotnechi porob tumka avdetam. Zaitea gami codili zai mă ulo mallo, tonea ni pas, da, codili corun, ce mor codili ami alleu, ani ai stiu am ca vaplu meoliu. Zaito loc asa ai sfesta, uiru asa, coridana ni asa, teai coridana nasa, so zaito loc tani bag getle, a codili din leang, socleang, din vasta. Toce novena cea disani padri aile, deoarece utor porgotong, misaci bed somoromu, Saligau seminarile patri ani Kandulinso assistant parish pisailo tankai amche dinvas. Kerit bashin dinvas tau Flora de Souza zane liturgy novenachi toyar keli novenachi vishoy vaspa potta tha porme lagta toshe gatle. Toshe zaichi ri festachi manavon oswald Mendonsa ani kelea, takai amche dinvas. Toshe dinvas ta koerant bag getelem. Aici o koer, puri mașin am ka misant vato gyung, ada dinlea katir, soklea tum ka dinvas ta. Toshe dinvas ta soklea, somodaya cha fudariya, zani fudari pon gyon ek ek novena chi mada vod toyari keli. Vaspa keli, magni keli, zam bag getlo, titlea inkui, dinvastam ata ami pursa astele aashirvad zalya prant pursant mato sogli gyeonchi na soglyani angasaruch raunche fakat konfrad vetele ani rai vetele ani aanch vetele tumi angasaruch bosun raunche ne amka gordi korung naka kityak pida vadlili asa ani vadot asa tori tumi aayilit
देवा कारगां दिवंक दिनवासूंक परमेन माटो घेतलेल्या खातीर तुमकां सगळ्यांक दिनवासता। तशेंच सीसीआर टीवी आमचे मदें आसा ही आयची मिसाची बॅट तांणी एके भाशेन सगळ्या लोकांक पळोवंक आनी तातूंत भाग घेवंक पावो केल्ल्या खातीर तांकांय आमचे दिनवास। तशेंच आमचो मॉडरेटर ताकाय आमी दिनवासता, सगळ्या हातून पार घेता भाग घेता त्या खातीर दिनवासता। थँक यू फादर। आय लायक टू थँक द कॉर्डिनेटींग टीम, तिणी खूब पावर केला, कोलीन विलियम मॅन्युअल आनी सगळीं खूब दीस जाले ते वावर कोत्ता आनी सिट्युएशन आतां वाडलेल्याक तेंचो रोल आनीक इम्पॉर्टंट जाला। सो थँक्यू टू द कॉर्डिनेटींग टीम। आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक विलियम, ही हॅज स्पॉन्सर्ड टुडेज लायव्ह ब्रॉडकास्ट ऑफ सी सी आर टी व्ही। वॉट एवर द थिंग हॅज टू बी पेड टू सी सी आर टी व्ही, दॅट हॅज बीन स्पॉन्सर्ड बाय विलियम। लास्ट इयर ऑल्सो ही हॅड डन इट, दीस इयर ऑल्सो ही हॅज डन। थँक्यू विलियम। And Father has thanked everybody, and the one who thanks everybody cannot thank himself. So Father, thank you for everything. Thank you for arranging the priest for the novenas and overseeing all the arrangement and providing your guidance. Thank you Father. Aw ekut sutor butta दिनवासता म्हज्या इश्टाक फादर ऑर्लांदाक म्हाका ही संदी दिली म्हूण तुमच्या नांवांत येवन ह्या विद्वानाचे पोरबे दिसा आपुरगोटणेच्या पोरबे दिसा देवाचें उतर म्हणून मनान दुरात रीश मागुसच्या फिरगोज घरानो आमच्या गोंयांत एकूच फिरगोज आसा जी ह्या रीश मागुसा खातीर भेटयल्ली आसा। तर भागी तुमी आनीक जें कितें ह्या विद्वानांनी अनुभवलें जेजू सरशीं तुमच्यान कोहेपण कोहें अनुभव नासतना रावूंक जाता तर हो विचार घेवया, पुरसांवांत आमी वांटो घेवया आनी देवान ह्या पोरबे समयाक तुमच्या पादविघराचेर तुमच्या सोबीत सुंदर समुदायाचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालचो। उबी रावया। सर्वीस पर तुमचे सर्वीस पर तुमचे सोबे आसूं आशीर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो भागुयात आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दिया। देवान तुमकां काळोखांत न्ही आपल्या विचित्र उजवाडांत आपयल्यात, तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां भवार्थान भरवशान आनी प्रितीमोगान थीर करूं। आमेन। काळोखांत बुडलोलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता, तुमी विस्वासान ताचो पाठलाव करतात, तर तुमच्या भावा भयणी तुमी उजवाड जावच्या तोच तुमचे क्रिस्ती जिवीत परसळीत करूं। आमेन। नखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजू उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोशान ओळखलो, तशेंच ये संवसारी पॉयंट सोमतोच तो तुमकां रूपरूप पळोवंक मेळूं आनी सदपदवेदार देवाचो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे बरोबर।